पोरण्या गोंया रस्तो रुंदीकरणा खातीर लल्लेश पर्वतकार हांचें घर भर पावसांत मोडून सगळ्या घराब्याक रस्त्यार हाडिल्ले खातीर गाकुवेज संघटनेन सरकाराचो खर निशेध केला आनी ह्या कुटुंबाक दिल्ल्या जमिनीत जाता तितले बेगीन घर बांदून दिवचे आनी ते म्हणसर तांची हेर कडेन रावपाची वेवस्था करची अशी मागणी संघटना करता अशें संघटनेचे सरचिटणीस रुपेश वेळीप हांणी सांगले. शेनवारा घेतिल्ले पत्रकार परिशदेंत ते पत्रकारा कडेन उलयताले. ह्या वेळार पिडीत पर्वतकार घराब्याचे वांगडी तशेंच संघटनेचे हेर जाळवणदार हाजीर आशिल्ले. लल्लेश पर्वतकार हांणी ह्या प्रकरणाची फाटभूंय सांगली. रस्त्याच्या रुंदीकरणा खातीर तांची सुवात सरकारान घेवन ते खातीर तांकां वेगळे कडेन घर बांदूंक जागो दिल्लो आनी रोखड्या रोखडे घरांतल्यान भायर सरूंक सांगिल्लें. तेन्ना थोड्याच दिसांत घर बांदप शक्य नाशिल्ल्यान पर्वतकार हांणी मनीस हक्क आयोगांत वचून नवें घर बांदून जायसर घर मोडचें न्हय म्हणून मागिल्लें आनी तें आयोगान मान्य करून तसो आदेशूय दिल्लो. ही केस उच्च न्यायालयांतूय गेल्ली. न्यायालयान मनीस हक्क आयोगाचो निर्णय जाय मेरेन घर मोडूंक जायना असो निर्णय दिल्लो. पूण अचकीत आयोगान हो निर्णय फाटीं घेतलो अशें पर्वतकार हांणी सांगलें. हांवें विचारलें डॅमोलीश करूंक येयला जाल्यार म्हाका नोटीस दाखय. तो म्हणपाक नोटीस दाखोवपाची गरज ना, आमी डॅमोलीश करपाक येयला, तुमचें सामान भायर काडा म्हणपाक लागलो. हांवें म्हणलें सर अशें कशें काडटलें, पावस पडटा म्हटलो, असल्या पावसान आमी खंय रावतले, ते आपल्याक कांय लागना, आपल्या कडेन ऑर्डर आसा म्हणटा. हांवें म्हणलें म्हाका ऑर्डर तरी दाखय. ऑर्डर दाखोवपाक तयारूच ना, जे सी बी कंपाउंड आमचें उडोवपाक तयार लागलो, स्टार्ट केलें आमी, तशेंच सामान काडपाक लागलें. पावसान आमी भायर सामान दवरलें, तरी पूण ताका रिक्वेस्ट केलें. हांवें म्हटलें म्हणटा एक दीस तरी दी, हांव सामान भायर काडटा. तरी पूण ना, आपल्या कडेन ना म्हणपाक लागलें. तीन दोन वरां तरी दी म्हटलें सगळें सामान काडपाक, आयकना जालो. आमची केस चालू आसतना ह्युमन रायट्सान आमकां पयलीं रिहेबिलिटेट केल्या शिवाय डॅमोलीश करनाका म्हणून सांगलेलें, आनी आमी तरी पूण आमी हायकोर्टान घातलेली केस, आनी हायकोर्टान आमकां 23rd ऑफ ऑगस्ट डेट दिल्ली. जें डिसिजन आसा तो जो पर्यंत ह्युमन रायटाचें कांय डिसिजन जायना तो पर्यंत डॅमोलीश करनाका म्हणून 16 तारीख ह्युमन रायट्सान आमचे जे पयलींचे ऑर्डर आली पळय ताका रिवोक केले, आनी त्या दिसा तेंच्यांनी ऑर्डर घेतली दिसता डॅमोलिशन करपाचें. आमकां कांयच इन्फॉर्मेशन ना, कांय ना कांय ना, आमचें घर मोडूंक येतलें म्हणून. आनी तेंच्यांनी भर पावसान आमचें घर मोडलें. आमकां कांयच टायम सो दिल्लो ना, घरांतलें सामान काडटलें जाल्यार सगळें आमचें मोडून उडयलें. पळय आमकां तेंच्यांनी लॅटरां करून म्हणून आमकां एक प्लॉट दिल्लो आसा आमचो घर वयता म्हणून. 304 स्क्वेअर मिटराचो प्लॉट आसा आनी आमची जागा वयता 682 स्क्वेअर मिटर जागा वयता आमची. आनी तेजें पोजिशन घेवपाक आमी 22 तारीख पोजिशन घेतलें. पोजिशन घेतल्या उपरांत 23 तारीख आमकां लॅटर आयलें तेंच्या कडसून विथीन 8 डेज घर खाली करप म्हणून. ताका हें करपाक आमी ह्युमन रायटान गेले. विथीन 8 डेज आमी घर कशें बांदतले, घर कशें बांदतले काय म्हणून. कित्याक तें पोजिशन घेतल्या उपरांत ताका कसल्योच एनओसी आमकां दिल्ल्यो ना. आनी मेन म्हटल्यार ओल्ड गोवा आर्कोलॉजी लागता, तिची परमिशन जाय पडटा. कांयच ना, त्या प्लॉटान वचत पयला व्हडलीं झाडां जालेलीं आसा, सारकें क्लियर ना, कांय ना, लायटीचें कनेक्शन ना, नळाचें कनेक्शन ना, कांय ना. जेन्ना तेंकां विचारलें तें सगळें म्हणपाक लागलें तुमी पोजिशन सगळें जें आसा करपाचें आसा फॉर्मेलिटी आमी करपाचें म्हणून. आनी काल आयलें तेन्ना सांगता तें आमी तुमकां पयलीं जानेवारी तुमकां इन्फॉर्म केल्लें 8 दिसां भितर घर खाली करप म्हणून. आमी हांगा आमच्या आज्या पणजेच्या काळा सावन रावतात. आमकां जागो दिलो खरो, पूण घर बांदूंक वेळ जाय. सरकारान आमकां निदान ते मेरेन तरी रावंक दुसरी सुवात दिवची अशें आवय सीता पर्वतकार हांणी सांगलें. आज्या पणजेचे तो जागोच आमचो सगळो, आनी आमची सासू सगळीं थंयच रावताली पयलींसून. म्हण मागीर आमी आसा न्हू तिच्या फाटल्यान, तेन्ना तेंच्यांनी सांगलें कितें आतां हांव रोडयता तेन्ना तुमकां जाग्याक जागो दितलो म्हणून अशें म्हटलेलें. म्हणून आतां जाग्याक जागो दितलो म्हणून आमी आतां आसा. हें काल येयलें आनी म्हणलें न्हू तेंच्यांनी सांगलें तें कांय सांगलें. हांवें म्हटलें आरे आमकां टायम तरी दी म्हणून, तें आयकना जालें न्हू कशें. नाजाल्यार म्हटलें आमकां रावपाक तरी खंय जाय दिया न्हू, रावपाक फ्लॅट कितें आसतात न्हू. जर रस्तो रुंदीकरण करपाचें आसा जाल्यार पयलीं पुनर्वसन करून मागीर घर मोडपाक जाता. घर मोडून मागीर पुनर्वसन करप न्हय अशें संघटनेचे वांगडी रामा काणकोणकार हांणी सांगलें. ज्या प्रेग्नंट बायलेक तर तुमी आयज कांय सांगनासतना ताका तर रस्त्यार उडयला, आयज खंयची आमी सेफ्टी आनी वुमन सेफ्टी म्हणून उलयता. आय थिंक सो गव्हर्मेंट हॅव कंटिन्युअसली फेल्ड डाऊन इन प्रोटेक्टिंग दीस. स्किमी काडल्यो, प्रोटेक्शन ऑफ कॅम्पेन केली, प्रोटेक्शन ऑफ वुमन्स म्हणून, जाल्यार हेजेर कांय गोश्टी जायना. हे फर्स्ट न्ही, ऑलमोस्ट 3 घरां अशें डिमोलीश जाल्लीं आसात. कायदो कितें म्हणून, पयली गोश्ट म्हणटा ती
जेन्ना रोड वायडनींग जाता तेन्ना सगळ्यांक पयलीं रिहॅबिलेट करपाचें आसता आनी तें काम आसता गव्हर्मेंटाचें. पयलीं तूं डिमॉलीश करून मागीर रिहॅबिलेट करपाचें ना, पयलीं रिहॅबिलेट करा आनी मागीर तुमी कायदो इम्प्लिमेंट करा. भर पावसांत आनी ज्या दिसा आदले प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी हांच्या मरणाच्या दुखवट्याची सुटी आशिल्ली त्या दिसा ज्या अधिकाऱ्यांनी ही करणी केल्या तांचेर सरकारान सक्त कारवाय करची अशी मागणी गाकोवेद संघटनेन केल्या. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार महेश वांयगणकार, पणजी.